श्री स्वामी समर्थ. स्वामी समर्थाचे विचार माणसाक शिकयता की जीवन होच एक प्रवास आसा आणि ह्या प्रवासान धीर आणि श्रद्धा हेच सगळ्यान मोठो आधार असता. जे घडटा ताचेर चड विचार करिनासतना चिंता न करता देवाचेर विश्वास दवरलो तर मन शांत रावता. स्वामी समर्थ म्हणटात की प्रत्येक अडचण माणसाक स्ट्रॉंग करपाक येता आणि ताका योग्य मार्ग दाखयता. मनान सकारात्मक विचार आणि देवाचें नाव असल्यार खंयचीच गजाल अशक्य दिसना. देवाचेर आणि स्वताचेर विश्वास दवरून फुडें वचपाचें हेच स्वामी आमकां शिकयता.